नमस्कार मित्रांनो, गोवा पॉवर ऑफ सोशल मीडिया अनेकदा लाईव्ह येयल्ले आसा. आयज आसा आमी गोवा क्रिकेट एसोसिएशनाचे ग्राउंड आसा पळयात, आनी हांगा फायर ब्रिगेड आसा पर्वरीन. थंय पळयात वर्सा हांगा प्रॉब्लम जाता. मातसो पावस पडला 4:30 जाले हे हाल पळयात हांगा. आमी गेल्या वर्साय हांगा व्हिडिओ काडलेलो, मात्र तो कांयच फायदो जावंक ना. हांगा हेंच्या कडेन दोन्ही सायडीक आसा, त्या सायडीक प्रोजेक्ट चालू आसा, मात हांगा ड्रेनेजाची कांयच फॅसिलिटी ना पळय. ह्या वर्सा तरी हांगा ड्रेनेज करता जाल्यार बरें आसा. आतां पावस चालू जालो, हय पळयात कशे हाल जातात. आनी बरो व्हडलो जाल्यार भरपूर हांगा सारकें भरता उदीक, हांगा परून सारकें येता उदीक. हे उदकाची सुरवात, पावसाची सुरवात आसा जाल्यार अशें जाता पळयात. हांव रिक्वेस्ट करता ऑथॉरिटी कडेन मातशें हांगा ड्रेनेज कितें तरी पळयचें. लोकांक येता वयता लोकांक खूब त्रास जाता. आनी हांगा इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट आसा फायर ब्रिगेड, इम्पॉर्टंट. केन्ना कितेंय जावं शकता जाल्यार ह्या डिपार्टमेंटा फुडें हे जाता पळय. कितलो त्रास जाता उदका खातीर हें पळयात. फक्त 1-2 वरां पावस पडले की तो बीन बारीक आसा. सामकी हांगा दर्या जाता, दर्या. त्या ऑथॉरिटीन मातशें कन्सर्न करचें. कित्याक हांगा जाता तितके बेगीन ड्रेनेज कित्याक ना तें मातशें पळोवन घेवचें. जाता तितलें काम चालू करचें. आनी लोकल एमएलएक सुद्दां हांगा रिक्वेस्ट करता की वर्सा हेच भानगडी जाता. आमी व्हिडिओ काडटा मात एक्शन कांयच जायना पळय ह्या रस्त्यार. अपोजीट ऑफ फायर ब्रिगेड क्रिकेट येदो ग्राउंड आसा आनी हांगा ड्रेनेजाचे प्रॉब्लेम फुडें आनी पळयात कसले येवपाचे हा प्रोजेक्ट पळयात. आतां हांगा ड्रेनेज ना. थँक्यू.